आतां पालोवपाक लागले. सो आमी भायर येयली. सो पळय जाल्यार मेनाक आमच्या उजो पेटलो थिंगा, बायलांक पळय जाल्यार आमचे उजो पेटलो आनी आमी फायर ब्रिगेडीक कॉल केलें. सो फायर ब्रिगेड बेगीन पावली. सो मागीर कोत्ता कोत्ता चड व्हडलो उजो जालो. तुमी कितें माती मारून पालयले? आमी माती मारून पालयले मागीर. बरोबर 16:40 सुमार कॉल आयले. ऑन the spot आमी टर्न आवट केलो आनी आमच्या टर्न आवटा बरोबर आमची बुलेटूय आशिल्ली. ते फुडें आयले आनी तांणी फोम मारून आतां दिसता तो मिटर पेटा ताका पालयला. फूल फायबरचे आशिल्ले, तर उजो चड पेटलो जाल्यार फूल पेटोवंक शकता, चड डॅमेज जावं, लॉस जावंक शकता आसलें. तेच्या नंतर मागीर आमी सगळे स्टाफान मेळून ते उजो पालोवन दिलो. आतां कांय टेंशन ना, प्रॉब्लेम सॉल्व जाल्लो आसा. लॉस व्हडलेशें तशें जावंक ना. कित्या खातीर जाला कितें कळ्ळां? कांय आयडिया ना. लायट ते म्हणटा कितें मे बी वायर बी चेंज केली म्हणटा हायवेची, पावर जास्त जावंक शकता. सांगूंक शकना कित्याक.